तेन्ना हे आसलें न्हू हां तेन्ना कांय नासलें हां लिप आहलें हां आनी आतां हें सगळें कितें केलां? हें घाण करून सोडला हां पयलीं कशें आसलें? लिप आनी कितें जातालें हांगा? हिंगा पयले भुरगे खावताले हां आनी टोर्नामेंट जातालो हां टोर्नामेंट मागीर ते हें करप हां आनी पयलीं हिंगा शेत आहलें हां शेत म्हणजे तो शेतान ते हें केलें रस्तो येयलो ते बंद केलें आनी आतां ते सगळें जीसीबी केला सोडला आतां कोणाक विचारपाचें जबाबदार कोण आसा बुरशें दिसता न्हू? हे पळोवपाक बुरशें ना लोक भुरगे वता ते ना गेले आनी सगळें हें केलें तूं हें डेली पळयता? आमी हे पळयता ती हिंगा जाला हिंगा सामकें उदक वयचें सायडीक बरें गार्डन आहा. आनी ते बरें करून एक वायट करून कितें फायदा What is your name My name is Jonathan Nunes. and where you stay? I stay here in Karanzala. Yes. So what's your opinion on this? Yeah, this it's like a very disgrace area, honestly, actually. But these people are dumping all these bottles and all this alcohol. They come and drink here, honestly, which is not it's a very very hectic also, honestly. So Earlier it really, was how it yeah, was. it was like this only, but it was there used to be people who were playing here actually. Yeah, so So now this obstruction is coming. No? yes, so this obstruction is coming like that. So I guess the government has to do something about this, and maybe clean up the things, and maybe the even chief minister can what do you say, provide us a ground, the cricket ground to play something like that, and be useful to young children also for the youth. So So that's the you thing. appeal to chief minister. Kind of, yeah. Maybe the government also, if possible. Yeah. So But who is dumping this? Any idea? all this, all the people, like there's some people who come actually, so to drink and all whatever, something like that. So that's the thing. Yes. सो आमी आतां कांय प्रतिक्रिया पळयल्यो हांगासरले रेजिडंट्स आसूं जाणटे आसूं किंवा भुरगे आसूं जे हांगासर खेळटात. सो आमी उबे आसा सद्या मिरामार टू दोनापावल रोड जो आसा सो त्या रोडाचेर मदीं एक गार्डन आसा उजवे सायडीक जें बरें आसा आनी ताच्या सायडीक एक हांगासर अशेंच तरेचें गार्डन कशें आशिल्लें हो एक प्ले ग्रावंड आशिल्लो आनी भुरगे हांगासर फुटबॉल किंवा बाकीचे क्रिकेट अशें खेळटाले. आतां हांगासर आमी जर पळयत जाल्यार ही कितें परिस्थिती आसा ती पळया. सगळे मातीचे राशी हांगा पडल्या, सगळ्यो डेब्रीज हांगा उडयले हाडून आनी अजापाची किंवा चड धक्कादायक गजाल म्हणजे कितें तर हांगासरल्यान वचपा दर्याचेर बी वाटो आसात मिरामार दर्याचेर त्यो सगळ्यो बंद जाल्या. दुसरी आमी सदांच म्हणटा एक्सचेकर्स मनी म्हणटा तशें आमी सामान्य मनीस कर दिता, कर चुकयता, त्या करांतल्यान सरकार वेगवेगळ्यो गजाली करता. आतां ही पळया, ही पाथवे केल्ली थंय पर्यंत आनी हाजेर बरे टायल्स घातिल्ले, सगळे टायल्स आसा तेवटेनूच अशे तरेचे टायल्स घातल्या आनी इतलो सरकार हांगासर खर्च करता, पयशे मोडटा, तेची आयज दशा कितें जाल्या ती ही पळया हांगासर अशे पद्दतीन. दुसरे वटेन हांगासर ह्यो सगळ्यो डेब्री हाडून उडयल्या. आतां मिरामार ते दोनापावल हो एक जो रोड आसा हो एक सामको प्रथितयश असो रस्तो, कारण एका तेंपार गव्हर्नर्स रोड म्हणटाले आनी आमी जर एके वटेन म्हणटा आमी स्मार्ट जाता, स्मार्ट सिटी कॉन्सेप्ट नासतना हांगासर ही परिस्थिती नासली आनी आतां स्मार्ट सिटी एके वटेन म्हणटा आनी दुसरे वटेन जी ओपन स्पेस आशिल्ली हांगासर भुरगे खेळटाले. आतां भुरग्यांनी प्रतिक्रियाय दिल्यो की हें हांगा पयलीं भुरगे खेळटाले आनी हें चुकीचें घडटा म्हणून हांगा जाय तो कचरोय जाला, डेब्रीज उडयतात, सोऱ्याच्यो बाटल्यो आसात, प्लास्टीक बॉटल आसात. म्हणजे जो एक प्रेस्टिजियस रोड आशिल्लो तो रोड आयज कशी ताची परिस्थिती जाल्या आनी विद्रुपीकरण जालां तें दिसता आमकां. हांगा कोण म्हणटा की स्मार्ट सिटीचो सगळो कोयर जो आसा किंवा डेब्री आहा थंय बिल्डिंगो मोडटा त्यो हाडून हांगा उडयतात. कोण म्हणटात हांगासर वेगवेगळी जी हॉटेलांचें बांदकाम जाता, मिरामारा हांगा हॉटेलां कोण कोण बांदता व्हडले व्हडले लोक, तेंचे जे खणलेले एक्सकवेशन आसा ते काडून हांगा हाडून उडयतात. सो अशा पद्दतीन हो सगळो कारभार चल्ला. आतां ह्या कुशिकच्या रोडांतल्यान कोण कोण वयता? मुख्यमंत्री वयता, गव्हर्नर वयता,
आमदार मंत्री वयता, मेयर वयता, बाकीचे जे कोण व्हडले व्हडले लिडर्स येतात, मिनिस्टर येतात, भायल्या राज्यांचे जे लिडर येतात गव्हर्नराक मेळपाक बीन लोक भवनात, त्या सगळ्यांचो वचपाचो हो जागो, हो रस्तो फुडलो. आनी तेच्या कुशीक ही अशी म्हणजे जी बरी सुवात आशिल्ली, बरो ग्रावंड आशिल्लो, ताजें हें विद्रुपीकरण. सो पणजेन भितर जे आमी स्मार्ट जाले म्हणटा ते हेंच ते स्मार्टनेस काय कितें, तर सरकारान हाचेर लक्ष घालपाची गरज आसा. आनी हांवें एक सांगलें, एक म्हणजे विद्रुपीकरण कशे पद्दतीन बुरशें दिसता, दुसरें म्हणजे हो पाथवे. आनी हांगासर टायल्स बी बसयल्ले सगळे, ते म्हाका दिसता लाखांनी रुपयांचे आसतले. ते उदकान ताजी दशा जाल्या. म्हणजे आमी जे स्मार्टनेस करतात किंवा स्मार्ट डेव्हलपमेंट करतात ती हीच स्मार्ट डेव्हलपमेंट काय कितें, होच हातूंतलो म्हत्वाचो प्रश्न आसा. आनी हाची दखल सगळ्यांनी घेवपाक जाय. हळूहळू हांगासर गार्बेज जातलो. आतां तो डंपिंग ग्रावंड जाला, फुडें गार्बेज ग्रावंड जातलो, मागीर तो हांगासरलो मिनी सनसोडो जातलो, अशें कितेंय जावपाक शकता. बट अशें जर ओपन स्पेसीचेर ग्रावंड, खास करून जर ग्रावंडांची परिस्थिती अशी जावपाक लागली स्मार्ट सिटीन भितर, जाल्यार मागीर आनी कितें उलोवप, होच व्हडलो प्रश्न आसा. सो मुख्यमंत्री, मंत्री, आमदार, मेयर, कॉर्पोरेटर, नगरसेवक ह्या सगळ्यांनी हांगासर लक्ष घालचें. नाजाल्यार एक दीस गव्हर्नर रोडा वयल्यान गव्हर्नराक वयतना नाकाक असो वास, नाकाक अशें बोर्ड अशें धरून वयचें पडटलें. ती पाळी सरकारान हाडची न्ही. आनी हो जो एक गव्हर्नर रोड जो प्रेस्टिजियस रोड आशिल्लो, ताची जतनाय, ताची तितलीच व्हॅल्यू ही राखून दवरपाची गरज आसा. हांव विश्वनाथन, म्हाज्या वांगडा कॅमेरा पर्सन नैनेश, दोनापावलच्यान. The voice for Coin.